आज फर्स्ट टाइम गोंयांत म्हणजे आमच्या वास्को भितर आमी एक स्टेडियम फ्लडलायट केला. म्हणजे तिलक मैदान बी हे स्टेटाचे हे धाकटो ग्राउंड जो गांवांनी आसता तो पसून लोकांक बरी सुविधा मेळची. जे वर्किंग क्लास आसा तांकां रातचे कितें खेळपाक म्हणजे वॉकिंग करपाक मेळचें. भुरग्यांक रातचे थोडे मेळना सकाळीं खेळपाक, तांकां रातचे फॅसिलिटी मेळची तें केलां. आनी हो जो इंडोर स्टेडियम आसा तो टोटली आमी रिफर्बिश केला. म्हणजे पेंटींग नवें केलां, लायटी सगळ्यो नव्यो केल्या, बाकीच्यो ज्यो हांगा कितें मोडिल्ले तोडिल्ले सगळें नवें करून जे बॅडमिंटन पटू आसा तांकां एक बरो इंडोर स्टेडियम दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी ताच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा JSWचें, जाणें आपले CSR इनिशिएटीव हाजे अंडर हो कार्यक्रम घेतिल्लो आसा. हांगा आमचे मदीं कॅप्टन अनुराग आसा, एंथनी आसा, आनी सगळ्यांनी खूब सपोर्ट करून आमकां हे दोनूय म्हणजे अरावंड 30-35 लाखाचो हे दिवन आज हे दोनूय ग्राउंड आज आमी सराच्या हातान हस्ते आमी इनॉग्रेट केलें. आनी चड आमी सराक मुद्दम कितें हाडटा की प्रत्येक जेन्ना वास्कोकारांनी म्हणजे हांव तांचो रिप्रेझेंटेटीव आशिल्लें, प्रत्येक गोश्टीत वास्कोकारान जेन्ना मागिल्ली आसा तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां केन्नाच ना म्हणना. तो तिलक मैदान ओपन करपाचो आसूं इतले वर्स कोणेच हे करूंक नाशिल्लें, पण आमच्या रिक्वेस्टाचेर सरान सिस्टमॅटीक पद्दतीन जे क्लब्स आसा नाजाल्यार स्कुलां आसा तांकां गॅदरींग करपा जाय हांकां ओपन करून दिलें. एक मोठो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे 50 कोटीचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आज खंय तरी तानिया हॉटेला कडेन जाता. आतां हें जाता आनी स्लो आमी तिनूय जातकूच MPTक पसून हात घालपाचो एक आमचो सराचो एक हें आसा. त्या खातीर हांव सराचें देव बरें करूं म्हणटा. आतां पसून म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की आज जेन्ना पसून आमी हांगा इनॉग्रेट करता आमी सराक सांगिल्लें की हांगा एक सिंथेटीक ट्रॅक घाल म्हणून. आनी हांव आज जेन्ना सराक विचारतालो सर हाजें आमकां बेगीन आमकां पास करून दी, तेन्ना आमकां सरान सांगलें की तुका 2,76,00,000 एप्रूव जावन एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जावन तुजें टेंडर स्टेजीर पावलें म्हणून. म्हणजे इतलें फास्ट काम आज स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा थ्रू ऑनरेबल मिनिस्टर गोविंद गावडे सर करता. हे एकंदरीत ह्या गुटेबाट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची जी फेस जो आसा तो लिफ्ट करतलो. ताणें फक्त तुमकां अर्दें सांगलें की ऑलरेडी टेंडरींग प्रोसेसांत भितर आसा, पण हांव तुमकां इतलें सांगतलो आमी ऑलरेडी 2.76 crores रुपीसाचे टेंडर ऑलरेडी फ्लोट केल्ले आसात. जितलें काम केल्लें आसा तितलें मायनस करून जे ग्रामस्थांक किंवा स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीक जाय तें काम करपाची भुबा आमी सगळे आदरणीय आमदार आनी बाकीचे सगळे एथलीट्स जे आसात तांचे कडेन आमी दिल्ले आसा. नॉट ओन्ली दीस, जे आमदारान आज मागिल्लें आशिल्लें तें आमी उबारून धरिल्लें आसात. जे तेणें ऑलरेडी उलयलो की आमचे टिळक मैदानाचें काम सुद्दां ऑलरेडी 9 crores रुपीज खर्च करून आमी ऑलरेडी टेंडर फ्लोट केल्ले आसात. तेजे फक्त ओपनिंग उरिल्लें आसात. बाय टुमारो ऑर डे आफ्टर टुमारो ऑर एट द मॅक्स मंडे तेजें ओपनिंग जातलें, हेंवूय काम सुरू जातलें. आणि जे मोठ्यांतलो मोठो प्रोजेक्ट जो वास्को ऑलमोस्ट मोर दॅन 53 crores रुपीज जो आमचो वास्को जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची आतुरतेन सगळे वास्कोकार म्हणजे वाट पळयतात. ऑलरेडी ताजें आमी EFC क्लियरन्स आमी घेतिल्ले आसात. थोडेशें आमकां अल्टरेशन करपाक जाय आणि बाय अनदर 1 to 1.5 months ऑफ टायम हे सगळ्यो काही गोष्टी जाग्यार पडून होवूय आमी टेंडर करतले. म्हणजे वास्कोकाराक जे हांवें कमिटमेंट दिल्लें आशिल्लें तें फुलफील करपाचो ऑलमोस्ट इट इज वर्ज ऑन द फायनल स्टेज. हे केन्ना शक्य जाता? हे शक्य तेन्नाच जाता ज्या वेळाचेर एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसता तो सातत्यान फॉलोअपान भितर आसता.